हॅलो माय युट्यूब फॅमिली. हाय एवरीवन. कशें आहाय सगळीं? बरीं आहाय न्हू? आमी बरीं आहाय. हांव आज हो व्हिडिओ कोता कित्याक तुमकां कितें सांगपा जाय. ही मुगे बायल सारकी बरी. दुसरे बायलां म्हाका खबर ना, म्हळ्यार येसो आनी बायल खूंय मेळपाना. आनी कोणाको येसो बायल हांव नोको, दुसऱ्यांगे म्हाका खबर ना. म्हळ्यार मुगे बायल सारकी बेस्ट. म्हाका केसलें टेंशन देखून ना. म्हाका घरांतूय एक तें काम करूं दिना. हांव कितें हात बोट घात म्हळ्यार ना म्हणटा, तूं बस म्हणटा. सो म्हाका आनी केसलें टेंशन ना. हाल्यां हांव फ्रेंडा बारा बी खूंय भोंवपा बी वयत जाल्यार ते म्हाका डायरेक्ट म्हणटा तूं बिंदास वच म्हणटा तें. आनी फ्रेंडा बारा बी आसतना पोतू फोन करून ते म्हाका सोतायना कितें कोता ते भाशेन कांयच ना. चील सारकें. आमी खूंय शॉपिंगा बी गेलीं जाल्यार म्हाका सारकें टेंशन ना. देस्पेस म्हणटा म्हाका सारको जायना. तें सारकें हितूलें फ्लेक्सिबलू. आनी रांदपा फाटीं आनी कितें सांगपा तुका, रांदपा फाटीं सारकें हितूलें बेस्ट तें जेवण रांदिता. म्हाका आनी खूंय रेस्टॉरंटां देखून म्हाका वचपाक गरज ना भायलें जेवण जेवपाक. सारकें हितूलें तें बरें रांदता. म्हाका घरा कडेन रावन जेवपा सोता. आनी मुगे बायल सांगता. हय आनी मुगे बायल न्हू सो एक पेज बरोवन दिलो तुका हांवें, ती देखून तुका बाय हार्ट करपाक जाल ना.